Register today for Stellar Talent Search exam and get a chance to get 100% scholarship and cash awards for class 7 to 12. Admissions are open for repeaters medical for NEET 2023. ही आमची कार्मोना रेक्रिएशनल फॅसिलिटी ही जी घडोवन हाडली सुमार 2 वर्सां जालीं आमचे थ्रू फंड्स ऑफ जिल्हा पंचायत फंड्स. सुमार 18-19 लाखांचे सुमार वर्क ऑर्डर हिंगा आमी हें केल्लें. पर्पज कितें, आमगे गांवां आनी दिसता म्हाका आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी देखून असली फॅसिलिटी नासली. सिनियर सिटीजन्स आहा तांकां लागून आनी भुरगीं जी आहा तांकां एक बॅडमिंटन कोर्ट तयार केल्लो आमी. आनी सिनियर सिटीजन्स कितें आसता, तांकां एक तेंचे एजी कितें जाता, एक हेल्थ इश्यूज येता. गांवचे युजा म्हूण ती प्रॉपर्टी डोनेट केल्ली एड्युकेशन डिपार्टमेंट. थिंग एक आवल आहलें आनी आवल आज काल ना म्हणटरी, प्रायमरी स्कूल ना म्हणटरी थिंग एक दोन दोन रूम आहले ते हेल्था दिल्ले आनी एक रूम आहा तो आंगणवाडी दिल्लो. आनी कितें केल्लें, हांव सरपंच आसतना जिल्हा कडेन आमी प्रपोज केलें की हिंग एक रेक्रिएशनल फॅसिलिटी आनी बाय मारिया आसतना रिबेलो तेणें वॉज कायंड ऑफर थिंग आमी ते घडोवन हाडली. पूण 2 वर्सां ही आमची फॅसिलिटी बरे भाशेन जाली. भायल्यान पार्कींग केलें आमी, हें दुरी कॉर्नर मोडून एक पार्कींग फॅसिलिटी केली. 5 म्हयने सुमार जाले, कांय कारणां लागून ही गेट आमची लॉक जाता, लॉक मारताय आनी वेग रिजन्स म्हाका सांगपा I don't want to comment on it. पूण एक गेटी लॉक पडटा आनी हांवें खूंच खूंच डिपार्टमेंट खूंच जावं पॉलिटिशियन हेंक सगळें इलेक्टेड रेप सगल्यांक हांवें उल मारलो, बाबा तुमी इंटरवीन जावचें, ही गेट आमकां ओपन करची. अप्रूव केलें ऑनरेबल सीएम, तेणें अप्रुवल दिलें through director of education. 24th June एक ऑर्डर धाडली की ही gate unconditionally through out open दवरची म्हूण. जी आहा तेजी कंप्लाय जावंक ना. Finally I had to file a PIL. तुमी पळयतले, सुमार 5 म्हयने जाले ही फॅसिलिटी तेजी स्टेट कितें जाता. वॉकिंग ट्रॅकार शेड मांडला थिंग, भुरग्यांगे हें आहा तें चिल्ड्रन ट्रॅक आहा, तेंका व्हील बॅरींग बॅरींग सगळीं जाम जाल्या आनी हिंग आमचो बॅडमिंटन कोर्ट आहल्याचो स्लिपरी जाला. कित्याक हें, कित्याक असलें करूंक पॉलिटिक्स म्हणटा तें हें बरें न्हू. हांव चड उपकारी बाब डॉक्टर प्रमोद, आमचो हॉनरेबल सीएम आनीक डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, प्लस आमची ज्युडिशरी आहा. ज्युडिशरी आहा म्हूण आयज आमकां आयज ही रिलीफ मेवल्या.